Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stella Talent Search Exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET भुरगेपणान आमच्या अशा बेश्टे पकडान करून आम्ही आमचा जो गणपती जेव्हा चवथ असता पळय त्या चवथीक आम्ही त्या गणपती आमचे विसर्जन करताले पळय त्या गणपतीचो आम्ही चिकोल काढताले आणि बेश्टे भुरगेपण आम्ही पकडांनी कसे असे पुसताले त्या गोरवांच्या गोठ्यांनी असे पुसताले म्हणजे आम्ही तो आता राखण्याचा गणपती म्हणता पण तर त्या लागून म्हणता कित्याक ते गोरवांच्या गोठ्यांनी पुसताले न्हू म्हणून म्हणताले आणि ते कसे पुसताले की जे चिकोल काढलो न्हू तो आमचा नंदेश नायक भुरगो असा हो तो पयलो आमची भुरग्याची चिकलाची मूर्ती करताले बेश्टी इतली शेदीशी करप आसली अशी करून करून आमची मागीर ती 2-3 वर्सांनी अशी करून मागीर वाडली वाडली म्हणजे फस्ट टायम आमकां ती मुर्ती आसली ती भुरग्यांनी पयशे एकठांय केले आनी हाडली मागीर सेकंड टायम तो कृष्णनाथ नायका तेणें आपल्या पयशांनी अशी दिली मागीर आनी कोणें डोनेट केली अशी करून करून आतां ती आमकां फक्त मुर्ती सुद्दां आमची एक डोनेट जाता आनी आमी आतां ती ल्हान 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 व्हडली व्हडली करून आतां 5 फुटांची आमी मुर्ती करता आनी अशी करता की आमच्या गांवान आतां आमचे सगळे जाण भुरगे मेळून एकठांय जावन सगळे जाण करता आनी ताका पुजता आसतना असो पुजता की आमची जेन्ना चवथ आसता सारकी न्हू त्या गणपती पायलो न्हू तेज्या उपरांत आमकां जो पयलो संडे मेळटा पळय त्या संडेक आमी ताका सारकें पुजता आनी ताका आमी 7 दीस दवरता कोणाचे बेश्टे कपडे लायताले सायडीक जावं बेश्टे कापेदी घालताले आनी अशें करून आमी बेश्टे असो माटोव कसो घालून आमी सगळे भुरगे एकठांय जावन करताले आनी तो जागो स्पेसिफीक तुमी चूज केला काय तो हय आमच्या भुरग्यांनी चूज केला हो जागो आमच्या भुरग्यांनी चूज केला म्हणजे आमी पयले गोरवांच्या गोठ्यांनी पडटाले फाटल्यान पडटाले सामके अशे भाटान पडटाले खाची कशी वयचे पडटाले म्हणजे भुरग्यांनी आमच्या जागो सिलेक्ट केलो आनी थंय करून दवरलो ताका थंयच पुजला आतां किती वर्सां जाल्यार ताका थंयच पुजता अशें गणपती पुजन म्हाकेसो गोंयान आनी खंय ना अशें गणपती पावन आमकां जाल्यार सद्द्या आयकोंक येवना अशें इतलें व्हडलें आनी इतलो लोक येता अशें आमी केन्ना खंयच हाडून आयकोंक ना आयज पासून कित्याक आमचो आतां हो जो गणपती आमी पुजता पळय न्हू तो आमच्या पेडण्या पोतान तो तेवटेन काणकोण पळयन आमच्या सगळ्याक फामाद जाल्लो आसा आनी आमकां हांगसर कॅथलिकांनी हेज्यान पयलो हेज्यान पयलो आमकां जो मुर्ती स्पॉन्सर केल्ली आहा 2 फावटी 2 भुरग्यांनी कॅथलीक भुरगीं आमची स्पॉन्सर केल्ली आसा अशें आमची जी मुर्ती ती स्पॉन्सर करता ती आमकां कॅथलीक ते येवन जावन आमच्या वांगडा नाचता बसून हांगसर नाचून तेंच्यांनी उमेदीन आमकां 2 वर्सां डोनेट केली मुर्ती दिता म्हणून आनी ते भुरगीं आयज लंडनाक पावली वीश पूर्ण जावन ती आनी कितें जाता हांगयले न्हू आतां तुजे वीश कितें आसा ती तूं सांगता गणपतीक न्हू ती ऑटोमॅटीक तेजी 20 सर्पस जाली लोक आपले आंगण पूर्ण जाली अशी म्हणून लोक येता आनी खूब जाणांची कामां जाल्लीं आसा अशी की आपूण हांगयता आनी आपली कामां जावन येयल्या म्हणजे देव आतां फुडल्या वर्सान वर्स लोक वाडत आसा आमचे गणपती कडेन कोणाक भुरगीं जावना न्हू ती भुरगीं जावची म्हणून हांव आंगण करता ह्या वर्सा येवन फुडल्या वर्सा म्हणल्यार चडश्यांक जाणां भुरगीं जाल्लीं आसा आनी ती येवन आमकां सांगता आमकां जाल्ली आहा म्हणून त्या खातीर आमकांय कळटा खूब जाणांची वीश कंप्लीट जाल्या म्हणून